क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणींनो, तुमकां सुमेस्ता कार्मेल रेडियन्स यूट्यूब चॅनलाच्या नियाळाक आयताराच्या नियाळाक स्वागत. आमी संभ्रमता आदवेंत कालाचो दुसरो आयतार आनी हो भोव अपुरबायसो आयतार आमकां आसा वांजेल आमच्या नियाळाक मातेवाचो वांजेल अध्याय 3 वोळ 1 तावन 12 म्हणसर. आनी आयचो वांजेल आमी वाचता आसतना आमकां कळटा हांगासर जुआंव बाप्तिस्त आसा अरण्यांत. थंयसर बोब घालून तो लोकांक आपयता आनी थंयसर बरी खबर दिता, कित्याक येवचो आसा आमचो सोडवंदार, त्या देखून तुमी ताच्या येण्याक तयाराय करा, वाट तयाराय करा म्हणून. आनी थंयसर जायतो लोक येतालो ताका पळोवंक, कित्याक तो आसुल्लो एक सामड्याचें वस्तूर घालून, खऱ्याच्या सामड्याचें वस्तूर घालून, आनी ताच्या पेंगटाक बांदून आसा थंय एक बेल्ट, आनी थंयसर तो खावन आसा अरण्यांतले मोव आनी थंयचे मोंटे. म्हणटच ह्या मनशाक पळोवंक कित्याक लोक आयलो मोगाळ बाबीन आमी समजून घेवंक जाय, कित्याक लागीं 200 वर्सां जालीं थंयसर खंयचोच प्रॉफेट येवंक ना. प्रॉफेट मालाकी आयलो, ताच्या उपरांत 200 वर्सां पाशार जालीं थंयसर खंयचोच प्रॉफेट येवना. आनी आतां त्या अरण्यांत बोब घालून जुआंव बाप्तिस्त जेजूच्या येण्या विशयी तो सांगता आसतना तो कितें सांगता, तुमची वाट तुमी तयार करा. आनी थंयसर आयले जायतो लोक जेरुसलेमांतावन जुदेयांतावन आनी तशेंच जॉर्डन न्हंयच्या पलतडीतावन थंयसर लोक जमो जालो, हारी लोक येतालो. आनी हांकां तो म्हणून कितें सांगता, तुमी तुमची पातकां वळखा आनी बरी कामां तुमच्या जिणेंत करूंक आराम करा म्हणून. इतलेंच आज आमकां लिसांव आसचें ह्या वांजेला मुखांतर 2 लिसांवां, आनी ही लिसांवां क्रिस्मसाच्या फेस्ताक तयाराय जावन आमी आमची पातकां रोडोंक जाय. दुसरें, आमच्या जिवितांत आमी बऱ्यो करण्यो करून फळ आमी दिवंक जाय. आनी हें आमी चिंतून पळोवन नियाळून आमच्या जिवितांत पाडलें तर आमकां खंडीत जावन जेजूची ती बरी खबर पावतली आनी आमच्या जिवितांत संतोश, उल्हास, बरेपण आनी तशेंच दादोसकाय लाभतली म्हणल्यार कांय सुदुभाव ना. त्या देखून पयल्यान पयलें आमी समजून घेवंक जाय खंयच्या रितीन आमी आमची पातकां वळखूंक जाय गे म्हणून. पळया, जुआंव बाप्तिस्तान 2000 वर्सां आदीं लोकांक आपयलें आनी सांगलें, तुमची पातकां तुमी वळखा, कित्याक देवाचें राज लागीं आसा, लागीं पावलां. पूण आमकां देवाचें राज येदोळूच पावलां, कित्याक म्हूण सांगल्यार जेजू आयला आनी ताणें बरी खबर परगट केल्या. जेजू मरण पावलो, जिवन जालो, आनी आतां आमी ह्या काळार आसांव, देवाच्या राजाच्या काळार. म्हणटा आसतना आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी सुकोन पडटा, आमच्या जिवितांत वायट करण्यो आदरता, पातकांत आमी पडटा, आमच्या जिवितांत आमी हेरांक दुखयता, हेरांक लुकसाण करता, हेरांच्या जिणेक आमी आड पाय दिता. म्हणटच आमच्या जिवितांत जायती पातकां आसात, ती आमी वळखूंक जाय. आनी केदळा पाताक आमी वळखता. मोगाळ बाबीनो, पाताक वळखोवचें म्हूण सांगल्यार आमच्या बिगारा लागीं ह्या सहायक बिगारा लागीं वचून आमची पातकां सांगची आनी एक आमचे ओपा 1 नमान बरयो, 10 आमचे ओपा 10 नमान बरयो, 1 सतमंता, तें म्हणल्यार आमचें सगळें बरेंपण जाता वय, आमकां देवान दिल्ली ती कृपा मेळटा वय. पूण आमी पातकां वळखून पातकांचें फारीकपण करचें म्हूण सांगल्यार कितें, बरीं कामां करन, फळ दिवची बरीं कामां केल्यार मात्र आमी केदळा आमची पातकां रडता, ताका फळ जावन बरें काम आमी करता, तें देवाक प्रसन्न जावचें. कित्याक म्हूण सांगल्यार थंयसर आमकां खात्री मेळटा की देवाचें राज आमच्या काळजांत आयलां आनी देवाच्या राजाक आमी साक्ष दिवन आसा. म्हूण सांगल्यार कितें, देवाचें राज म्हळ्यार कितें मोगाळ बाबीनो, देवाच्या राजांत कांयच उणें ना. देवाच्या राजांत मोगूच आसा, देव जावन आसा मोग.
सांजोवांच्या पहिल्या पत्रांत 4थ्या अध्यायांत 16व्या वाक्यांत आमी वाचल्यानंतर देव जावन आसा मोग, आनी हो मोग आमी हेरांक थंय दाखयत आसतना, आमी हेरांचो मोग करता आसतना थंय मोगाची फळां वाडटात आनी आमी फळ दिवंक शकता. आनी हेंच जावन आसा देवाचें राज. आनी एका संवसाराक आमी पावच्या पयलें हांगासर देवाच्या राजाच्या बुन्यादीचेर आमी तें देवाचें राजाचें रावळेर बांदूंक आसा, आत्मीक रावळेर आमी बांदूंक आसा. म्हाका बाबण ह्या दिसांनी इंग्लिशांत हांव इंटिरियर कॅसल, आंतरीक रावळेरा विशयांत, आंतरीक पॅलेस रावळेर कॅसल म्हणटा आमी, आंतरीक कॅसल, इंटिरियर कॅसल सांत तेरेजा विशयांत आमी उलोवन आसा. त्या 7व्या कुडांत, 7वें कूड ते म्हणटा 1 कूड, 2 कूड, 3 कूड, 4 कुडां, 5, 6, 7व्या कुडांत म्हळ्यार ह्या येद्या व्हडल्या रावळेर, देवाच्या रावळेरांत 7 कुडां आसात. आनी ह्या 7व्या कुडाक भितर रिकता आसतना सांत तेरेसा आमकां कितें सांगता, निमाण्या अध्यायांत सांत तेरेसा इतलें सांगता, आमच्या जिवितांत आमी मागणें करता, रजार करता, ह्या नियाळांत आमी मग्न जावन आसा, हें सगळें आमी करचें कित्याक आमच्या जिवितांत आमी बरीं कामां करूंक जाय. ती निमाणें आपल्या सिस्टरांक सांगता, भितरल्या माद्रींच्या सिस्टरांक, ताच्या भयणीक कितें सांगता, गुड वर्क्स, गुड वर्क्स, गुड वर्क्स म्हूण सांगलें. बरीं कामां केल्यार मात्र आमच्या जिवितांत मागण्याक आनी नियाळाक आमी साक्ष दिवं येता म्हूण. तेंत जुआंव बाप्तिस्ती आमकां सांगता, आमची पातकां आमी वळखोंक जाय आनी आमच्या जिवितांत बरीं कामां आमी आसा करूंक जाय. बऱ्या कामां मुखांतर आमी हेरांक पावोंक जाय, हेरांच्या जिवितांत आमी उजवाड हाडूंक जाय. त्याच कारणाक लागून जेजू आमकां कितें सांगता, तुमी जावन आसात पृथ्वीचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड म्हूण सांगल्यार कालें. आमी हेरांच्या जिवितांत रूस दिवंक जाय, हेरांच्या जिविताचो काळोख आमी दुस्पटावंक जाय. आमच्या जिविताचो काळोख जर तर आमी दुस्पटायलो देवाच्या कृपे मुखांतर, कुमसारा मुखांतर, आमची पातकां रडल्या मुखांतर, तवळ आमचें तें उजवाड फंगता आनी हो उजवाड आमी हेरांक दिवंक शकता. त्या देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आयचो वांचेल आमकां आपुरबायेन एक शिकोवन दिता. ह्या दुसऱ्या आदवेंताच्या दुसऱ्या आयतारा दोनूच संगती आमची पातकां आमी वळखोंक जाय, सुटावें बरें कुमसर आमी जावंक जाय. दुसरें, आमच्या जिवितांत बरीं कामां मुखांतर बाळवोवची तसली फळां दिवंक जाय. जेजूची सुत्रां, हांव जावन आसा जिवीत तुमकां दिवंक आयलां, बरोण वमतोवचें जिवीत. जुआंव 10व्या अध्यायांत 10वी वळ म्हणटस बरोण वमतोवचें जिवीत म्हूण सांगल्यार कितें, आमच्या जिवितांत आमी जायतीं बरीं कामां करून बरेंपण आसा करचें आनी हेंच जावन आसा देवाचें राज जेजू मुखांतर आमच्या जिवितांत येवचें. ह्या कृपे खातीर आयच्या दिसा प्रत्येक जावन मेसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमेन.